देव वेताळ चावडेश्वराक नमन करून आज आमी सगळे जाण हांगा झेडपी इलेक्शन अनाउन्स जाल्लें आसा आनी झेडपी इलेक्शन अनाउन्स जातकच पेना दी फ्रांक कॉन्स्टिट्युएन्सी जातूंतल्यान पेना दी फ्रांक पंचायत आनी साल्वादोर दी मून पंचायत ह्यो दोन पंचायतीचो भाग आसा. पंचायतीचें इलेक्शन मतदारसंघाचे हातून दोन पंचायती पेन दी फ्रांक आनी साल्वादोर दी मून ह्यो पेन दी फ्रांक कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणून नेमणूक जाता. ह्या येता त्या इलेक्शनाक भारतीय जनता पार्टीन पूर्ण तरेन झेडपी इलेक्शनाक कॅन्डिडेटची नेमणूक पाप संदीप साळगांवकाराक केल्ली आसा, जो एक्स सरपंच साल्वादोर दी मून 4 टर्म पंच मेंबर. आनी आमी 2008तल्यान जी सुरवात केल्ली ती आतां पर्यंत त्या वाटचालीन आमी कामां पर्वरी मतदारसंघान पेन दी फ्रांक जावं साल्वादोर जावं सुकूर कामां चालूच आसता. आज विकसित भारत ही प्रधानमंत्रीची विचार 2047 आनी आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत 2037 विकसित भारताची जी विचारधारा घेवन फुडें सरल्या ताका प्रामुख्यान आमी सरकार फुडें वता आसतना एक म्हणल्यार आमदाराच्या नात्यान पंचायत झेडपी आनी आमदार आनी तिगांनी बरोबर काम करपाची गरज आसता तेन्नाच मशीन सारकें चलता. संदीपान ऑलरेडी खूब कामां केल्लीं आसा साल्वादोर दी मून पंचायतीन आनी आतां झेडपी इलेक्शनाक ताजी नेमणूक जातकर सगळे जाण आज वेताळ चावडेश्वरा कडेन पयलो देवाचे आशिर्वाद घेवपाक आयिल्ले आसा. प्रचार सगळ्यां कडेन जमचो ना म्हणून हावस टू हावस जायना म्हणून कॅम्पेन मिटींग चालू जातल्यो आनी ते कॅम्पेन मिटिंगाच्या आदारान आमचे विचार आमी कितें करतले कितें आसा ते सगळे चडशे लोकांक जरी खबर आसले परत लोकां कडेन वचून थोडे विचार मांडपाची संदी जी मेळटली तातूंत सगळ्यां कडेन एकूच रिक्वेस्ट करता की एक चान्स संदीपाक दिवचो. भारतीय जनता पार्टीचो कॅन्डिडेट म्हणून जो आतां झेडपी इलेक्शनाक उबो राविल्लो आसा ताका तुमी सगळ्यांनी ताको आनी आशिर्वाद दिवचो. तुमी सदांच पर्वरकारांनी आमचेर आशिर्वाद आनी तेंको दिल्लो आसा आनी तोच फाटबळ घेवन आमी फुडें सरिल्ले आसा. आज वेळ आसा की संदीपाक तो तेंको दिवपाचो आनी तुमच्या सगळ्यां कडेन आव्हान करता की तुमी सगळ्यांनी आशिर्वाद तेंको संदीपाक दिवन ताका भरघोश मतांनी निवडून हाडचो म्हणून आज जी चालना सुरू जाली आसा ती 20 तारखेक येता ते इलेक्शन आनी हार्डली 15 दीस मेळटा कॅम्पेना खातीर. ताज्या खातीर आयच्या दिसाक संदीपान जे वावर केला आतां पर्यंत एज पंच मेंबर ऑर सरपंच आनी आतां झेडपीच्या रिंगणान उतरता आमकां पूर्ण तरेन खात्री आसा की सगळे जाण लोकांनी विश्वास दाखयला आनी संदीपाक आमी निवडून हाडटलेच. हाडटा आसतना भरघोश मतांनी हाडप ही खूब म्हत्वाची गरज आसा सगळ्यांची इम्पॉर्टंट आनी ताज्या खातीर लोकां कडेन उलो मारता की तुमी सगळ्यांनी हो सदांच दिल्लो सपोर्ट आनी आशिर्वाद तुमी दिवचो म्हणून आनी फुडें वाटचालीक संदीपाक मदत करची म्हणून. थँक्यू. देव बरें. सगळ्यांक नमस्कार करता. आयज श्रीफळ दवरून श्रीदेव चावडेश्वराचो आशिर्वाद घेवन जिल्हा पंचायत इलेक्शन जे आसा ह्या जिल्हा पंचायत इलेक्शनाक पेन्ना दी फ्रांक आनी साल्वादोर द मून ह्या दोनी पंचायतीच्या एक कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा आनी ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन म्हाका भारतीय जनता पार्टीन आनी आमचो माननीय आमदार श्री रोहन अशोक खंवटे तशेंच भारतीय जनता पार्टीचे बाकीचे लिडर्स गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच आमचे भारतीय जनता पार्टीचे प्रेसिडेंट बाब दामोदरजी नायक यांच्यांनी सगळ्यांनी एक विश्वास दवरलेलो आसा. तशेंच म्हजे सगळे पंचायत वांगडी पेन्ना दी फ्रांकाचो हांगा सरपंच आसा तशेंच म्हाजे पंचायत साल्वादोर द मून पंचायतीचे पंच पेन्ना दी फ्रांक पंचायतीचे पंच तशेंच आमचे सगळे बऱ्या मागत्यांनी एक विश्वास दवरून म्हाका आयज जी जबाबदारी जी जिल्हा पंचायत इलेक्शनाक दिल्ली आसा हांव खंयच कमी पडचो ना. काम करता आसतना आतां रोहन भाईन सांगलेलें आहा तशें 4 फावटी पंच म्हणून निवडून येयल्लो आसा आनी बरीचशी कामां केल्या. आयज संदी म्हाका तेंच्यांनी आपल्या बरोबर फाटल्यान रावन काम करपाक ही संदी दिल्ली आसा. हांव तांकां हांगा रावन देवाच्या स्थानार रावन तांकां एक उतार दिता की खंयच काम करता आसतना खंयच कमी पडचो ना आनी जे जिल्हा पंचायतीच्यान जे काम आसा ते हांव सगळ्या पंच मेंबरांक आमदाराक घेवन कॉन्फिडन्सान घेवन ते काम करतलो. निस्वार्थपणे जे कितें आहा ते काम करतलो इतलें सांगता. आनी तशेंच तुमी आयज सगळ्यांनी आपलो टायम काडलो आनी आयज देवस्थाना चावडेश्वर महाराजाच्या पांया कडेन आमी सगळे येयल्ले आसा तेंचो आशिर्वाद घेवपाक येयल्ले आसा आनी ह्या आशिर्वाद घेता आसतना तुमी म्हाका सगळ्यांनी मदत केल्ली आसा तेन्ना सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे संबंध साल्वादोर द मून आनी पेन्ना दी फ्रांक ह्या भागांतले आमचे सगळे स्थानीक लोक आसा आमचे फ्रेंड सर्कल आसा सोयरे सगळे जे बरे मागते आहा तेंचे कडेन रिक्वेस्ट करता की इलेक्शनाचो टायम जो आसा हो खूब कमी आसा. 20 तारीख इलेक्शन आसा आनी आयज तारीख 2 तारीख तेन्ना खूब कमी टायम आसल्या कारणान कोणाच्या घरा एखाद्याच्या पावो शकना
त्यांना कोणीच राग धरचो न्हू. हो हे इलेक्शन संदीप साळगांवकर जरी उबो रावला जाल्यार हे तुमचें इलेक्शन कशें सजमोन तुमी 20 तारीख सगळ्यांनी म्हाका भरघोस वोट दिवन इलेक्ट करून हाडचो अशें मागता. आनी परत एकदा तुमकां सगळ्यांचे आभार मानता येयला म्हणून, आनी देव बरें करूं म्हणटा. विजय असो. संदीप भाईचा विजय असो. संदीप भाईचा विजय असो.